ह्यो ज्यो 2 फेरी आसा त्यो रिबन टू चोडून इतले डिस्टन्स कवर करतले विदीन 5 to 7 मिनिट्स. 16 4 व्हिलर, 40 टू व्हिलर्स आणि 100 पॅसेंजर इतली कॅपॅसिटी आहा तेका. आणि हे आज खूप बरें दिसता की हे सगळे आमचो नॅव्हिगेशन मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय आसा ताजे तेणी इनिशिएटीव घेवन हे केल्ले आसा. आणि तो आमचे एक भाग्य आसा की तो आमकां सांगेकारांक हो मिनिस्टर फावो जाला. पयलीं भरपूर खुशी जाता. आमचो आमदार त्याच बरोबर मंत्री आज लोकांचे सेवेक सामको तुटून पडिल्लो आसा. तेजेर तेणे 2 फेरीबोटी हाडिल्ले आसात आनी तेजें नांव सुद्दां अतिउत्तम दवरिल्लें आसा. ते सुद्दां थोड्यांक मातशें भायर भितर जातलें. जे सांग्याचे आमदार आनी गोंय राज्याचे मंत्री सर श्री सुभाष फळदेसाय हे आसा ते सदांच लोकांच्या कामा खातीरूच हे आसता, वावर आसता लोकां भितर की सदांच कसलें ना कसलें काम लोकांचे आडोवन उरपाचें न्हू. तर ते आमचे सांग्याचे बरोबर सांग्याच्या लोकांचे बरोबर आता गोंय राज्याचे मंत्री आशिल्ले कारणान तांचो आस्पाव आमचे गोंयभर आसा. पूण फेरीबोटीची युज्युअल लायन आहा तशीच आहा. जे आमकां इनकन्विनियन्स जाताले चोडणेकारांक ते तशेंच जाल्ले आहा. सो व्हडलो कांय फरक पडोंक ना. The cars have been charged 30 rupees where it is not due to their fault. It's not due to that. It's just because it's a necessity. There is no pass or there is no option for a pass kept as of now because the app is not yet ready. This is a total inconvenience on the for the commuters and lapse on the part of the government. Thank you. You people are talking about चोडणा शहरां कितें चलयला रे. लोक हांसता मरे आतां बसून. थिंगाचो लोक म्हणटा हे न्यू फेरी घालून कांय फायदो जालो ना, वयल्यान आनी वर्स जाला. सांग्या वेले कावन्सिलर म्हणटा बरें जालां. हें कितें? दीस मेक एनी सेन्स? हितून कितें सेन्स आहा दिसता तुमकां? सो हें कितें हो टायमपास चल्लेलो आहा. ही एक सर्कस आनी ह्या सर्कसीचो रिंग मास्टर काराळे आहा आनी तो रिंग मास्टर असो बडी हालयता तशी ही सर्कस चलता. Very good evening. Nasta from morning आणि सांग्यार असो बोवाळ चल्लो की एक व्हिडिओ येयल्लो आनी व्हिडिओ येयल्लो आहा सांगेच्या आमदाराक जो R&D मिनिस्टर आहा आनी सुभाष फळदेसाय ताका अभिनंदन करतात. आनी अभिनंदन केल्लें अभिनंदन शोराव जे आमचे चोडणा जी हिंगा आहा फेरी पॉयंट हिंगा एक रोरो फेरी तांणी सुरवात केल्ल्यो. अभिनंदन करपाचें प्रेस आहा ते एका चॅनलाचेर आवट जालें. मॉर्निंग आय वॉज कमींग सकाळीं म्हाका हांवें फोन केलो. शंबर वर्साचें जालां तुमकां 10 कावन्सिलर म्हणूंक लागले फेरी दिल्या काय म्हणूंक लागलें आमकां 10 कावन्सिलरांक. हांवें म्हणलें आमकां 10 जाणांक फेरी दिली ना कोण सांगता? ना म्हणलें तुमी 10 जाणांक मला फेरी दिल्या म्हण बोवाळ चल्ला. आनी कोण सांगता तुका? तुमच्या कावन्सिलरान मला अभिनंदन केलां. कसलें अभिनंदन केलां? ना फेरी दिल्या म्हणून. फेरी दिल्या? आय हॅड नॉट सीन दॅट व्हिडिओ फर्स्ट. तांणी म्हाका तें लिंक धाडलें आनी हांव च्या पितालो. हांवें तें लिंक पळयलें. सो हांव मातसो आहलो आनी हांवें तें म्हजे बरोबर आनी एकलो मनीस आशिल्लो म्हज्याच वॉर्डांतलो तो येयल्लो कितें तरी काम घेवन मॉर्निंग इट वॉज 8:30. ताणें म्हाका तें दाखयलें आनी तोय हांसपाक लागलो. आनी कितें चल्लां रे म्हणलें. सगळें म्हणलें हो सामको टणटण मारी एपार चल्लेलो आहा. कितें आहा आपलेंच घर सारकें ना आनी चोडणेचें आनी शेरावचें पळोवप आनी चोडणा आनी शेराव कितें जाता पळय तें आतां हें डिसायड करता. आमचे लोकल कावन्सिलर आसले तितून आमची चेअरपर्सन आसली बाय संतिक्षा, आदलें चेअरपर्सन अर्चना, आमचो आदलो वायस चेअरपर्सन बाब इकबाल आनी म्हजो बरो मित्र म्हजो फ्रेंड एक्स वायस चेअरपर्सन केरोज बाब. आनी पळयतालो हांव ताची बायट. केरोज म्हणटा बरें आहा म्हणटा तें सारकें भितरल्यान ब्युटिफूल म्हणटा तो म्हणटा तें तातूंत वचून भोंवोन बी पळोवप म्हणटा. वचपाक नाका जाल्यार पसून बिश्टेच वचप म्हणटा तो. इतलें सामकें सुंदर आहा म्हणटा तो फेरी ती. आनी चेअरपर्सन बी म्हणूंक लागली बरें केलां आमदारान काम सामकें आमी सामकें तें बरें काम केलां आनी आमदाराक वालोर आनी बरी गोश्टी आहा. आनी बाकीचे कांय कावन्सिलर म्हणूंक लागले बरें काम केलां टिका करता ते करीत रावतले ऑपोजिशन आनी हें तें. सो हांव तें फेरीचेर उलयना. कारण फेरी घातली आहा बरी गोश्ट आहा लोकांक हेल्पफूल जातली जावपाक जाय वो जाल्या म्हाका खबर ना. हांव शोरावचो न्ही
हांव चोडणेचो न्ही, तो फायदो जाला फायदो जालो ना हे शहरांच्या लोकांनी आनी चोडणेच्या लोकांनी सांगपाक जाय. व त्या फेरी जी उजार करता पळय ओल्ड गोवा त्या सायडी लोक तांणी सांगपाक जाय. आमी सांग्यार रावन सांगपाक शकना की त्या लोकांक कितें बरें जालां काय म्हणून, कळ्ळें न्ही. आमी आमचेंच उलोवपाक जाय. कितें आहा, चिखलमड्या लोकांचो इशू आहा रस्त्याचो. ते बाबडे पळय लोक सगळे एकठांय जावन विजय सरदेसायक मेळपाक येतले. दे आर नॉट अपोजींग ब्रीज ओ एनी वर्क, दे आर ओन्ली चिंततात ते की आमकां रस्तो कसो दितले, कसो आसतलो काय तो, केन्ना मेळटलो काय तो, वेन, हाव, हे तांचे क्वेश्चन मार्क आहा. आनी तो रस्तो जातलो केन्ना जातलो हे विचार आहा. चीफ मिनिस्टरान ताका उतर दिलां, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. ताच्या उतराचेर ताका विश्वास आहा, म्हाकाय विश्वास आहा. तो केन्ना जातलो, तांचे दुबाव जायते आहले. सो विजय सरदेसायन कांय प्रमाणान ते सॉल्व करपाचे ट्राय केल्या आनी उरलेले ताचे इशू सॉल्व जातले हे म्हाका विश्वास आहा. सांग्यावेलो ब्रीज कंप्लीट जायना अजून सांग्यावेलो ब्रीज कंप्लीट जायना. हाजेर कोण एकलो उलयना. हे चारां भितले कितले कावन्सिलर सांग्यावेल्या ब्रिजाचेर उलयता तो केन्ना जातलो काय म्हणून, तो कॉन्ट्रॅक्टर कित्याक काम सोडून गेलो काय म्हणून, हां, तो न्यू ताजो टेंडर जालो काय म्हणून, केन्ना जातलो काय म्हणून, तो केन्ना काम सुरवात जाल्लें 2017 जाल्लें. हाजेर कितले कावन्सिलर उलयले आयज पासून उलयल्या, आं, हें कोणें उलोवप तर रे. अरे आमी चोडणा लोकांक कितें बरें पडटा पळय तें आमी उलयता. आनी ते उपरांत हांचो व्हिडियो दिसता चोडणेच्या लोकांनी पळयलो आनी तो चोडणेच्या लोकांनी व्हिडियो पळयलो आनी एक व्हिडियो आतां व्हायरल जाला तो चोडणेच्या लोकांचो. सांगेचे कावन्सिलर म्हणटा साम बेस्ट केलां आमदारान, तें म्हणचेच पडटा, म्हणना जाल्यार खुर्ची गेली. हो आमदाराक पंप मारचोच पडटा, बलूनचो फुलोवचोच पडटा बोमाटो कसो. तो बोमाटो कसो फुलयना, गेले काबार, फिनीश. आतां त्या लोकांनी एक व्हिडियो काडला चोडणेच्या आनी शेरावच्या. तो व्हिडियो एक मिनटां तुमी आयका, फूल व्हिडियो प्ले करना, थोडोच करता. प्रुडंट मिडियाचेर एवेलेबल आहा तो. हांगा लोकांक जे त्रास जाता पळय ते तशेंच त्रास जायत आसा. आतां अशें जालें की 15 मिनटां दोनूय रो किलोमिटर तेवटेन जातल्यो. सो एम्बुलन्स वयतली जाल्यार कशी वयतली, एम्बुलन्स जर हांगा येयली कोणा पेशंटाक घेवन जाल्यार कशी वयतली ती कळना. हांव मुख्यमंत्री आसा खंयच्याच कामाक. पूण विज्युअल लायन आहा ही जी विज्युअल आहा इनकन्विनियन्स जाताले चोडणेकारांक ते तशेंच जाल्ले आहा. सो व्हडलो कांय फरक पडोंक ना. आनी आतां अशें जाल्लें की 15 मिनटां दोनूय फेरीबोटी तेवटेनूच. सो हेज्या मध्यकांतान कितें जर एम्बुलन्स येयली, कोणें इमर्जन्सी आसलेले एम्बुलन्स ती वयतली आसली कशी, हो एक मोठो प्रश्न येता. सो मेन जो आमचो सुटावो आसलो की जे इनकन्विनियन्स जाता पळय ते तशेंच जाता. Good morning, Xavier from Sharau. The situation over here hasn't changed. It has become worse. It has cleared out a little bit now, but it's almost 10:30. But you should have seen during the peak hour, I put videos and photographs. It was a total chaos, a total break. हो जो व्हिडियो हो चोडणच्या लोकांचो आनी शरावच्या लोकांचो. सो म्हाका एक सांगपाक जाय, म्हाका आमचो इकबाल बाब जावं आनी बाकीचे कोण उलयले प्रॉब्लम ना. केरोज बीन ते उलयता, इज एक्सपिरियन्स कावन्सिलर, सिनियर कावन्सिलर, बरो मित्र तो. लायक दॅट इज व्हेरी गुड फ्रेंड ऑफ मायन. हांव वायट ना, पूण केरोज आयज हें उलयता पळय की बरी आहा, बरें केलां. अरे चोडणेचो आनी शरावचो लोक म्हणटा बरेंच जालें ना, पाड जालां आनी केरोज म्हणटा बरें जालां. आमचे कितके इशू आहा रे. हॉस्पिटल आहा, बेणवाडा वयलो ब्रीज आहा, चिखलमण्याचो रोड आहा, हे इशूचेर कोण उलयतलो. केवणा रिवणाचो लोक आहा, फोंडान पडल्या लोक थिंगा रिवणा, फुटून गेला आख्या रिवणा थिंगा. केवणाचो रोड आहा पळय तो. 4-4 पिपला लोकांनी म्हाका मॅसेज घातली आपले बायलेक प्रेग्नंट आहा, व्हरपाक त्रास जाता म्हणून. इतलें सगळें जावन सुद्दां कांय यूज ना. हांव व्हडलें एकूच सांगता, म्हाका एकूच डिमांड आहा की ही जी फेरी आहा ही बरी केल्या तुमी म्हटलांच, पूण ही आतां फेरी बेणवाडो टू तारीमोळ आनी तारीमोळ टू बेणवाडो अशी घालपाचो टायम येयल्लो आहा. आनी एक फेरी रो फेरी सांग्यारूय घालची. कारण सांग्याकारांक हांव डिमांड करतना हांव मिटिंगेक पॉयंट घालतलो रेजोल्युशनाक की आमचो डिमांड म्हजो कावन्सिलर म्हणून
की बेणवाडो टू चिखलमड्यान चिखलमड टू बेणवाडो आल्टोडी टू पलटोडी ही एक फेरी पॉयंट फेरी घालची रो फेरी घालची आनी नांव बी कांय आमी तेजेर झगडी नाका संगमपूर म्हणून नांव घालुया रो फेरीक तांणी कितें गंगोत्री आनी द्वारका म्हणून कितें नांव दिल्लें आहा आमी संगमपूर म्हणून घालुया ताजेर आनी झगड्यो नाका आनी ही फेरी चालू करुया कारण हो ब्रीज कंप्लीट जावचो ना तो सुभाषालय जावचोय बी ना हो फॅक्ट आहा आनी त्या ब्रिजाचेर उलोवपाची कोणाक कापासतात ना कोणाक गड्सूय बी ना हे जे कावन्सिलर आहा पळय 4 जाण कोण उलयला पळय एकलो कोण केन्ना उलयला रे ताजेर यू पीपल आर टॉकिंग ऑन चोडना शेराव कितें चलयला रे लोक हांसता मरे आतां बसून थिंगाचो लोक म्हणटा हे न्यू फेरी घालून कांय फायदो जालो ना वयल्यान आनी वर्स जाला सांग्या वेले कावन्सिलर म्हणटा बरें जालां हें कितें दीस मेक एनी सेन्स हितून कितें सेन्स आहा दिसता तुमकां सो हें कितें हो टायमपास चल्लेलो आहा ही एक सर्कस आनी ह्या सर्कसीचो रिंग मास्टर काराळे आहा आनी तो रिंग मास्टर असो बडी हालयता तशी ही सर्कस चलता आनी ही सर्कस सांगेकारांनी पळोवची आनी सांगेकारांनी हाजेर निर्णय घेवचो आनी सांगेकारांनी हाजेर विचार करचो की सर्कस कितलो तेंप चलतली ती हांव इतकेंच सांगता म्हजेर हाजेर व्हडलें तुमकां बायट दिवपाची ना हांव म्हजो डिमांड की सांगेल्या बेणवाड्या ब्रिजार ही फेरी घालची रो फेरी आनी ही फेरी सांग्यारूय हाडची हो ब्रीज तुमचे कंप्लीट जावचो ना देव बरें